लायटीची अंडरग्रावंड पायपां घालतना उदकाचे पायप फुटिल्ल्यान फातोर्डे वाठारांत फाटले 3 दीस लोकांक उदक मेळूंक नाशिल्लें। स्क्रॅपांतले पायप काडून फुटिल्ले पायप सारके करपी कंत्राटदाराक लोकांनी नाका शेवट केलो। चूक मागून ताणें आपली सुटका करून घेतली। केबल वर्क चलतालो हिंगा बिहायंड the stadium, सो तेमी 3-4 कडेन पायप फोडो आहा। पायप फोड म्हूण आम वॉटर डिपार्टमेंटा बी फोन केलो, वॉटर डिपार्टमेंट येयले। हेम कितका म्हळ्यार आज काळांनी सब स्टँडर्ड पायप घेवन येयले, which is चोवपाक गेल्यार दिसता की तें स्क्रॅप आसूं हाड म्हूण, बट तो सांगता राहुल एंटरप्रायजीस आसूं हाड म्हूण। 3 दीस जाले हिंगा लोकांक उदो ना। गेले 3 दीस ह्या एरियाचो पायपलायन फुटला आनी आमकां उदक येयना। त्या पासत आमी कंप्लेन केलें पीडब्ल्यूडीन। पीडब्ल्यूडीचे हांगासर असिस्टंट इंजिनियर योगेश येवन गेल्यात आतां आनी तेणी कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान सामान घेवन येयले। सामान घेवन येयल्या तितून हें पायप सब स्टँडर्ड हांगासर आहा तें तेणें चॅक केलें आनी रिजेक्ट केलें। हें पायप तेणी जें हाडलां तें एका डस्टबिनांतल्यान उखलून हाडलां अशें दिसता आनी इतलें मेळ्ळें आहा भितर। हें पायप जर ते लायत जाल्यार आमकां सगळीं दुयेंसां जावपाचीं आसलीं। अभी वो सर वो दुकानदार ने दिया, इधर प्रॉब्लम चल रहा है, ऐसा नहीं है। पीडब्ल्यूडी ऑफिसर पैसा क्यों लेके आए तुमने? गलती नहीं है, सब उधर करता है तुम लोग। मैडम प्लम्बर को 2 दिन का और किधर क्या हो। किंगफिशर जीएफएच्या बीच फुटबॉल चॅलेंज सर्तीत कळंगूट असोसिएशन वस्ताद थारलें। फायनलीत तांणी कांदोळे स्पोर्ट्स क्लबाक 6-2 गोलांनी मारले। ही सर्त बिरेस्तारा आनी शुक्रारा अशे 2 दीस कळंगूटे दर्यावेळ जाली। ह्या सर्तीत 16 पंगडांनी वांटो घेतिल्लो। पळया श्यामसुंदर फट्टेचो हो रिपोर्ट। One more. Good goal. तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसात जाल्यार आमच्या www.prudentmedia.in ह्या वेबसायटीचेर पळोवंक मेळटल्यो. घडटात तश्यो बातम्यो जाय जाल्यार तुमी आमचो Twitter account Prudent Goa follow करात. www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकावंटाचेरय तुमकां आमच्यो बातम्यो वाचूंक मेळटल्यो. आनी इतल्यान हें खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.